ओम गणगणपतये नमः. अष्टविनायक दर्शन शास्त्र पद्धतीन कोकणी नामे ऐकूया. अष्टविनायक महाराष्ट्रात असा. पहिलो गणपती श्री मयुरेश्वर किंवा मोरेश्वर मोरगाव. दुसरो गणपती श्री सिद्धिविनायक सिद्धटेक. तिसरो गणपती पाली हांगासर श्री बल्लाळेश्वर. चौथो श्री वरदविनायक महड हांगासर. आणि पाचवो गणपती थेऊर हांगासर श्री चिंतामणी. सव्वो गणपती श्री गिरिजात्मज लेण्याद्री. सातवो गणपती श्री विघ्नहर ओझर हांगासर. आणि श्री महागणपती आठवो हो गणपती रांजणगाव हांगासर. आणि मागीर परत श्री मयुरेश्वर मोरगाव हांगासर. म्हटल्यार आठवी गणपतीचें दर्शन जाल्या उपरांत परत सुरवेक जो गणपती आमी दर्शन घेता थंय वचून म्हटल्यार मयुरेश्वर मोरगाव हांगासर वचून संकल्प पूर्ण करपाक जाय. व्हिडिओ सबंद पळयात. ह्या व्हिडिओन म्हाजो एक बारीकसो प्रयत्न आसा अष्टविनायक यात्रा तुमी करतले जाल्यार कशा पद्दतीन करूं येता. आम्ही पयले फावट अष्टविनायक यात्रा केल्ली महाराष्ट्रान आसा 8वी गणपती आणि स्वताची गाडी घेवन किंवा टूर्स कंपनी कडल्यानय तुमी वचूं शकता. तर सगळ्यात पयलीं घरांतल्या गणपतीचें दर्शन तुमी घेवचें. तर यात्रेक सुरवात करता आसतना तुमच्या बरोबर एक श्रीफळ म्हटल्यार नारळ दवरपाचो आणि होच श्रीफळ 8वी गणपतीचें दर्शन घेवन आशिर्वाद घेवचो तेजेर. तर सुरू करूया अष्टविनायक यात्रा. गणपती बाप्पा मोरया. तर सगळ्यात पहिलो गणपती म्हटल्यार श्री मोरेश्वर किंवा श्री मयुरेश्वर. हो गणपती मोरगाव ह्या गांवांत आसा. मोरगाव हे पुण्याच्यान खूब लागीं. जर तुमी अष्टविनायक यात्रा करता जाल्यार पयलीं पुण्या आनी मागीर पुण्याच्यान फुडें तुमी मोरगाव म्हटल्यार श्री मयुरेश्वर देवळान वचूं येता. सुंदर अशें देवूळ आसा. खूब पयलींचें पेशवेकालीन अशें हें सुंदर देवूळ मोरगांव हांगासर आसा. हो शिखर कलश देवळाचो आणि सुंदर अशें दृश्य आमकां थंय मेळटा. प्रसन्न अशें वातावरण आनी देवळान पावल्या उपरांत प्रसन्न अशें दिसता. भितर देवळान गणपतीचे फोटो काडपाक एलावड ना म्हणटकीत भितरले देवांचे फोटो काडूं शकलो ना पूण जाता तितले हांवें व्हिडियोन कॅप्चर करून तुमकां तुमच्या मुखार ह्या व्हिडियोन दाखोवपाचो एक बारीकसो प्रयत्न आसा. हो मूषकराज देवळाच्या सामकाराक हो आसा सगळ्यान फुडलो व्ह्यू आणि आमी पावल्ले दोनपारा. तर दोनपारा आरती चालू आसली. सो आरतीच्या वेळार ढोल वाजयतात, नगाडे वाजयतात आणि त्या दिसा पावस आसलो. येस. सो आनी खूब बरें दिसता. सुंदर अशें देवूळ. अष्टविनायकांतलो पयलो गणपती म्हटल्यार मोरगांव हांगासर श्री मोरेश्वर. आणि आरतीच्या वेळार आमकां थंयच आरती आयकुपाक मेळ्ळी. आनी देवळाच्या फुडल्यान तुमी पळयतात थंयसर नंदी आसा आनी शिवलिंग आसा. आनी देवळाच्या मुखार हो सगळो बाजार आसा आनी आरतीची वेळ आसा. सो आरती चालू आसा. आनी पुण्याच्यान मोरगांव जर वयतल्यात जाल्यार 60 किलोमिटराचें अंतर आसा. सो जवळपास एक 2 तास लागता पुण्याच्यान मोरगांव वचपा खातीर. बरी वाट आसा आनी तशें आतां GPS लायल्यार सगळ्यांक वाट इजी जाता. आनी देवळान पावल्या उपरांत थंयसर देवळाचें दर्शन घेवपाचें. जाता जाल्यार थंयसर एक तळी आहा. तळयेन हात पांय धुवन देवाचें दर्शन घेवपाचें आनी मागीर असो थंयसर महाप्रसादूय तुमकां घेवंक मेळटा. दोनपारच्या वेळार आनी रातच्या वेळार महाप्रसादाची सोय आसता. अष्टविनायक आनी 8वी गणपतींतलो हो पयलो गणपती म्हटल्यार मोरगांव हांगासर श्री मयुरेश्वर गणपती. दर्शन जाल्या उपरांत एक बरो पौश्टीक असो महाप्रसाद मेळटा. थंय एक बारीकशें कूपन आसता. एक बारीक शुल्क आसा आनी वेळ आसा दोनपारचे 12 ते 2 मेरेन. आनी मागीर येस मागीर या आमी फुडल्या गणपतीक फुडलो गणपती आसा श्री सिद्धिविनायक सिद्धटेक हांगासर. सो मोरगांवच्यान मागीर वचपाचें सिद्धटेक सिद्धिविनायक गणपती. हो आसा प्रवेशदार आनी थंयसर आयल्यान पार्किंग स्पेस आसा. रस्तोय खूब बरो आसा आनी हो भव्य असो प्रवेशद्वार तुमच्या स्वागता खातीर आसा. आनी फुडें दिसता तो शिखर जो कळस आसा तो जावन आसा श्री सिद्धिविनायक देवळाचो. आनी हो मूषकराज गणपती बाप्पाचो प्रिय वाहन. आनी मोरगांवच्यान सिद्धटेक वयतले जाल्यार थंयसरल्यानूय फक्त 60 किलोमिटर आसा. जवळपास एक 2 तास. आनी भितर सरल्या उपरांत हें दृश्य आमकां पळोवपाक मेळटा. प्रवेशद्वाराचो मागील भाग. आनी ही जी वाट आसा ती देवळा कडेन वयता. देवळा कडेन वयता आसतना खुबशे स्टॉल्स तुमकां पळोवपाक मेळटा. प्रसाद किंवा इतर साहित्य हांगासर घेवपाक उपलब्ध आसा. आनी हो आसा देवळाचो प्रवेशद्वार.
म्हटल्यार मेन प्रवेशद्वार श्री सिद्धिविनायक मंदिर सिद्धटेक चिंचवड देवस्थान ट्रस्ट. येस. सो विनंती आसा की आपले फोन बीन स्विच ऑफ करचे आनी भितर देवळान मात गणपतीचो फोटो काडप अलाउड ना. दर्शन घेयात, आशिर्वाद घेयात, प्रसाद घेयात आनी खूब बरें दिसता. सिद्धटेक हांगासर श्री सिद्धिविनायकाचें दर्शन घेतल्या उपरांत तुमी मागीर तुमकां जाय तो प्रसाद लागच्यानूच घेवंक मेळटा आनी भायर देवळा भायर फोटो काडूंक मेळटा. हे आसा काही महात्म्य बरयल्ल्या व्हिडिओ पॉज करून तुमी वाचूं शकता. आनी हो मुख्य प्रवेशद्वार तुमकां पळोवपाक मेळटा सिद्धिविनायक हांगासर. अष्टविनायकांतलो दुसरो गणपती सिद्धिविनायक सिद्धटेक हांगासर. खूब सुंदर अशें देवूळ. हें खूब पुरातन अशें पयलींचें देवूळ आसा. आनी मागीर तिसऱ्या गणपती कडेन वचुया आमी. आनी तिसरो गणपती मातसो पयस आसा. शास्त्रानुसार आमी करता जाल्यार श्री बल्लाळेश्वर गणपती पाली रायगड हांगासर. सो सिद्धटेकच्यान पाली वयतले जाल्यार जवळ जवळ 200 किलोमिटराचें अंतर आसा. एक 4-4.5 तास लागता. आतां कशें आसा सिद्धटेकच्यान तुमी पाली वयता आसतना तुमकां पुण्याच्यान वचूंक जाय. सो पुण्याक मातशें ट्राफीक आसता. आनी पयलीं तुमकां दर्शन घेवपाक जाय थंय पाली पावल्या उपरांत श्री ढुंडी विनायक गणपतीचें. सो पाली पावले काय पयलीं दर्शन ढुंडी विनायक गणपतीचें घेयात आनी मागीर श्री बल्लाळेश्वर देवाचें दर्शन तुमकां घेवपाक मेळटा. हें सुंदर अशें देवूळ. येस, हेंच देवूळ श्री बल्लाळेश्वर देवाचें. सुंदर असो शिखर आसा आनी खूब पयलींचें आनी खूब बरें मेनटेन केल्लें आसा देवूळ आनी खूब शांत आनी थंड आसा. देवळाच्या सामकाराकूच तळी आसा आनी सकाळीं 5 ते रातचे 10-10:30 वरां पर्यंत देवूळ ओपन आसता. समज तुमी रातचे पावले जाल्यार हांगासर तुमकां रातचो महाप्रसाद सुद्दां घेवपाक मेळटा. प्रसाद तर आसात प्रत्येका कडेन आनी गणपतीक दुर्वा आवडटा, दसवंतीचीं फुलां आवडटा ती सुद्दां सहज मेळटा हांगासर. आनी आमी पावले रातच्या वेळार. सो रातच्या वेळार आमकां थंयसर महाप्रसाद मेळ्ळो, गणपतीचें दर्शन जालें आनी महाप्रसादूय मेळ्ळो. हें आसा गणपती स्तोत्र. तुमी जाय जाल्यार पॉज करून वाचूं शकता. तुमकां येता आसतलें तरी वाचूं शकता. आनी ही आसा थोडी थंयसरले कार्यक्रमाची लिस्ट आसली. तेजो एक बारीकसो व्हिडिओ घेवपाचो प्रयत्न केल्लो. सो जर तुमी सकाळीं फुडें जर सुरवात केली यात्रा जाल्यार मोरगांव आनी मागीर सिद्धटेक आनी रातचे तुमी पाली पावोवंक शकता. आनी पाली तुमी देवाचें दर्शन घेतलें श्री बल्लाळेश्वराचें. श्री बल्लाळेश्वर देवाचें दर्शन घेतल्या नंतर तुमकां थंयसर महाप्रसाद घेवपाक मेळटा. हे व्हिडिओर थंयसर टीव्ही स्क्रीन आसली. सो टीव्ही स्क्रिनाचेर बल्लाळेश्वर देवाचें आमकां दर्शन हांगासर ह्या व्हिडिओचेर हांव दाखोवंक शकता. श्री बल्लाळेश्वर देवाय नमो नमः. ओम गणपतये नमो नमः. बल्लाळेश्वर हे देवूळ जें आसा तें एक दोंगरार आसा आनी थंयसर आमकां महाप्रसाद मेळ्ळो. पौश्टीक असो महाप्रसाद. थंयसर कुपन काडपाचें आनी मागीर थंयसर तुमकां बरी स्वच्छ आसा. आनी पालीच्यान मागीर फुडलो गणपती महड हांगासर आहा. 36 किलोमिटर जवळ जवळ 50 मिनटां लागता. पालीच्यान फुडें चवथो गणपती महड म्हटल्यार वरद विनायक. आमकां कितें जालें आमी वयता आसतना न्हू आमी रात आसली आनी पावसाचो दीस. सो पावस खूब पडलो आनी आमकां वाट समजना जाली. सो आमी देवाक स्मरण केलें आनी देवान आमकां वाट दाखयली. जणू आमी कोण नासलो आनी कितें करूं अशें आमकां मातशें टेन्शन जालें. इतल्यानूच कोण तरी फुडें येयलो स्कुटरी वयल्यान आनी आमी पावले थेट महड श्री वरद विनायक देवळान. येस, आमी रातचे लेट पावले. देवूळ बंद आसलें म्हणटकीर सांजेर थंयसरच रूम घेतलो आनी मागीर सकाळीं उठून दर्शन घेतलें. सो श्री वरद विनायक देव गणपती चवथो गणपती अष्टविनायकांतलो. आनी थंयसरूच तुमकां दत्ताचें देवूळ आहा आनी सायडीकूच रूम आसा. सो रातचे तुमी हांगासर पयल्या दिसा रूम करून रावूं शकता. दुसऱ्या दिसा मागीर सकाळीं फुडें दर्शन घेवं शकता. महादेवाचें आनी गणपतीचें दर्शन ह्या देवळान तुमकां मेळटा. आनी हो QR कोड आहा. तुमकां जर डोनेशन करूंक जाय जाल्यार तुमी करूं येता. आनी वरद विनायक जें आसा हें चवथें स्थान. थंयसर तुमकां धर्मशाळे लागीं आसा आनी सायडीक एक तळें आसा. लोक म्हणटात की ह्या तळ्यान गणपती मेळ्ळलो पयलीं. सो हें सुंदर अशें तळें आनी हे तळ्यांतलो गणपती आतां देवळान आसा. आनी गणपतीक तुमकां हात लावन पांयां पडोंक मेळटा. गर्भकुड्यान वचोन थंयसर देवाक हात लावन पांयां पडोंक मेळटा. सो लागींच थंयसर दत्त मंदिरूय आसा, राहू केतू मंदिरूय आसा. सुंदर अशें हे प्रवेश वाट आसा सारकी देवळा कडेन वचपा खातीर. वरद विनायक देवळान वरद विनायक गणपतीचें दर्शन तुमकां हात लावन करूंक मेळटा. आनी बाजूक सायडीक तुमकां महादेवाचें दर्शन आहा. हो एक मॅप आसा अष्टविनायक दर्शन करपा खातीर. तुमकां रूट मॅप थंयसर डिस्प्ले केल्लो आसा. आनी सायडीकूच थंय बॅनराचेर गणपतीचें नाम मागीर अथर्व शीर्ष अशें तुमकां थंय वाचपाक सुद्दां मेळटा. आनी सुंदर अशें मोठ्या अक्षरान बरयल्लें आसा.
जाता तितलो बारीकसो प्रयत्न केल्लो आसा. व्हिडिओ शूट केला. पॉज करून तुमी वाचूं शकता. आनी 11 नांवां गणरायांची हांगा तुमकां पळोवपाक मेळटा. श्री गणेश नमस्कार 11 तुमकां हांगासर वाचूंक मेळटले. आनी हांवें जशें म्हटलें की दत्त मंदिरूय आहा सायडीक. आनी हांगरूच सायडीक तुमी पळयता तो जावन आसा भक्त निवास. आनी भक्त निवासान एकदम खूब कमी शुल्कान तुमकां थंय कमी पयशान रूम मेळटा. तशेंच हांगा पळयात श्री दत्त समस्तोत्रम आनी अशें देवाचीं नांवां तुमकां वाचूंक मेळटा. सकयल बॅरिकेड आसले म्हणटकीर आमकां सकयल शुटींग काडूंक मेळूंक ना. श्री गणपती चालिसाय हांगा डिस्प्ले केल्ली आसा. ओम महागणपतये नमः. ओम नमस्ते नमो नमः. श्री नवग्रह स्तोत्रय हांगासर आसा. आनी सुंदर अशें प्रसन्न वातावरण आसलें पावसाचे दीस आसले. आनी मागीर महडच्यान फुडें थेऊर 108 किलोमिटर जवळ जवळ 2.5 तास लागता. आनी सकाळचें आमी सुरवात केलें दर्शन घेवन मागीर फुडें वचपाक थेऊर. आनी वाटेक दव बीन आसलो आनी बरें थंड आनी पावले आमी श्री चिंतामणी मंदीर थेऊर. सो थेऊर हें 5वें स्थान गणरायाचें नांव आसा श्री चिंतामणी देवस्थान. थंय सुद्दां तुमकां लागीं भक्त निवास आहा. श्री चिंतामणी गणपतीचें हें सुंदर अशें देवूळ तुमी पळयतात. हें मुख्य कलश देवळाचो. पावस पडटालो, थंड अशें वातावरण आनी हो नंदी महाराज आनी थंयसरूच महादेवाचें एक देवूळ आसा. आनी श्री चिंतामणी देवळाचो हो मुख्य प्रवेशद्वार. सो भितर एलावड ना शूटिंग. सो हांगसरूच हांव करूं शकलो. सो दुर्वा घेवन नारळ घेवन तुमी देवळान वचून देवाचें दर्शन घेयात, आशिर्वाद घेयात. आनी ही जी घंटा तुमी पळयतात ती जावन आसा खूब पयलींची. सो एक व्हडल्या राजान थंयसर जेन्ना युध्द करून ही घंटा मेळयल्ली ती हांगा डिस्प्लेक दवरलेली आहा. आनी हो प्रवेशद्वार आमचे बाय गुणाक्षी चिंतामणी देवाच्या देवळा मुखार एक बारीकसो फोटो आमी थंय घेतलो. आनी हो आसा QR कोड. इन केस तुमकां डोनेशन करपाक जाय त्या देवळाक जाल्यार करूं शकता. आनी थंयसर तुमकां महाप्रसाद सुद्दां घेवपाक मेळटा. आनी श्री चिंतामणी गणपती नमो नमः. आनी मागीर आमी 6व्या गणपती कडेन या आनी तो जावन आसा श्री गिरिजात्मज गणपती. हो आसा लेण्याद्री हांगसर. सो श्री गिरिजात्मज गणपती लेण्याद्री हें एक व्हडल्या डोंगराचेर देवूळ आसा. आनी दोंगर जो आसा एकदम खूब स्ट्रॉंग आनी दगडाचो आसा. आनी भितर म्हणजे एकदम खडपां खूब आहात. आनी थंयसर त्या खडपांनीच कोरीव काम केल्लें आहा. कितलें सुंदर अशें भितर तुमी पळयतात जो महाल कहो दिसता तो उंच अशा डोंगराचेर आसा. गौतमकालीन ही हें आसा आमचे आमी म्हणटात गुफा कशी. आनी ही आसा सिडयो म्हणजे सोपाणें. खूब सोपाणें आहा चडोंक मेळटा. आतां कोणाक समज जाणटे आसा कोणांनी चडोंक समज जायना जाल्यार थंय पालखेची वेवस्था आहा. पूण तशें आमी सगळे चलूनच गेले. आमी मम्मी पप्पा पितू म्हाजो भाव म्हाजी बाय आनी मिसेस आमी सगळीं चलून गेलीं. आनी मागीर खुबशे लोक आमच्या बरोबरूय फुडें फाटीं आसले. आनी हें सुंदर अशें दृश्य आमकां पळोवपाक मेळटा जेन्ना आमी वयर पावता तेन्ना. सुंदर अशें ग्रिनरी. आनी पूण एक मात वयर चडटा आसतना मातशें सांबाळून. थंय माकड आसात खूब. आनी माकड कितें करतात तुमच्या हातीन जर कितें आसा जाल्यार ते काडून घेवपाचो प्रयत्न करता आमचे. सो तेच्या पासून मातशें सांबाळप फक्त इतलेंच. आनी येस. सो सोपाणें काडल्या उपरांत तुमी पावतात देवळान लेण्याद्री हांगासर. हें सुंदर अशें देवूळ आसा. गुफा अशें आहा देवूळ. आनी एका व्हडल्या दगडान व्हडलेशें अशें महाल असो आमकां पळोवपाक मेळटा. येस. आनी थंयसरल्यान आमकां सुंदर दृश्य मेळटा. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट प्रसन्न जाता आमी केन्ना सांग पळोवया श्री गिरिजात्मज देवाचें दर्शन घेतल्या उपरांत. आनी मागीर दर्शन घेवन आमी जेन्ना भायर येता तेन्ना हो दृश्य आमकां थंय पळोवपाक मेळटा. एकदम वयर अशें हें देवूळ आसा. वयल्यान खूब सोबीत असो आमकां व्यू पळोवपाक मेळटा. सो खूब पयलींचें स्थान आसा. म्हणटात की हांगासरूच गणपतीचो जल्म जाल्लो. पार्वती देवीन गणपती देवाक हांगासरूच जल्म दिल्लो. हें आसा सुंदर अशें शिल्पकाम देवळा मुखावयलें. हेंच तुमकां सकयल्यान दिसता पळय तो उदळ व्हिडियोन पळयल्लो पळय तसो. वयल्यान काय बरी शुटींग काडपाक मेळटा. पूण फक्त माकडां पासून मातशें सांबाळून रावात रे बाबा. मोबायल सुद्दां घेतात ते. केळी चणे कितें आहल्यार दिवं येता. हे पळय आमी चलून येयले पूण हांगा पळय थोड्यांक जर चलोंक जमाना जाल्यार हे थोडे थंयसरले जे ग्रामस्थ आहा तेंच्यांनी ही सेवा सुरू केल्ली आहा. जेंकां जायना तेंकां एक पालखेची सेवा तेंच्यांनी दवरलेली आसा. ती घेवन सुद्दां थोडे भावीक वयर वयतात. फोटो काडपाक मेळटा अदून मदून तुमकां. बारीकशे एक फोटो काडलो. आनी मागीर आमी फुडें गेले. आनी हो आसा शिवाजीचो पुतळो. आनी थंयसरूच आमकां म्हणजे
लेण्याद्री जेन्ना आमी पावले थंयसर आमकां सकयल खूब व्हडली पार्किंग स्पेस आसा. ही आमची ड्रायव्हर घेवन आमी गेल्ले. थंयसर पार्क करपाची गाडी आनी वयर बिंदास वयपाचें श्री लेण्याद्री दोंगराचेर श्री गिरिजात मज देवाचें दर्शन घेवपाचें. आनी तें जाल्या उपरांत तुमी वचूं शकता फुडें विघ्नहर गणपती. येस, हो आसा विघ्नहर गणपती. येस, श्री विघ्नहर गणपती जो आसा तो अष्टविनायकांतलो 7वो गणपती ओझर हांगासर आसा. सो पावले उपरांत तुमकां थंय व्हडली पार्किंग स्पेस आहा. पार्किंग करूंक मेळटा गाडी आनी थंयसर तुमकां उसाचो रोस म्हण किंवां जाय जायते शॉपिंग आनी रिफ्रेशमेंट आसा आनी स्वच्छ अशें वातावरण थंय आसा. क्लिनलीनस मात सगळे कडेन बरो दवरलेलो आहा आनी तुमी दवरात आनी येस देवाक जशें दुर्वा आवडटा, फुलां आवडटात, श्रीफळ आवडटा तें घेतल्या उपरांत तुमी जेन्ना देवळा कडेन वयता तेन्ना सुंदर हे हत्ती 2 थंयसर आसात ते आसात. विघ्नहर ट्रस्ट जो आसा तेंचे थंयसर हे आसा ऑफीस आसा आनी हो एकदम सुंदर असो एकदम आलिशान असो प्रवेशद्वार आसा श्री विघ्नहर्ता देवाचो. आनी हीच वाट येस तुमी पावल्यात देवळान श्री विघ्नहर गणपती. भितर शुटींग काडपाक अलावड ना, सो हांगासर हांव काडूं शकता श्री विघ्नहर श्री क्षेत्र ओझर आनी देवळा सभोवताली काडूं शकता. आमी पावले तेन्ना आरती चालू आसली. आमकां संध्याकाळची आरती हांगासर मेळ्ळी पळोवपाक आनी खूब प्रसन्नीत दिसलें. तुमी जेन्ना खंयच्याय देवळान जेन्ना तुमी पावता आनी आरती जर चालू आसत सुंदर सुंदर आनी एकदम मन प्रसन्न जाता. हें आसा देवूळ, मुख्य देवूळ विघ्नहर गणपतीचें आनी ही जी रांग आसा ती दर्शन रांग आसा. सगळे जे भावीक आसा ते देवाच्या दर्शनाक खातीर एकदम खूब इच्छूक आसात आनी गणपती हांगासर आसा ह्या देवळान. हो जो शिखर आसा सुंदर तुमी पळयता तो गणपती श्री विघ्नहर देवाच्या गणपतीचो जावन आसा. आनी येस आमचे बाय आनी आमी सगळीं देवाच्या दर्शना खातीर खूब उत्सूक आसली. विघ्नहर गणपतीचे हे देवूळ जें आसा तें आमकां हांगासर विडियोन पळोवपाक मेळटा. आनी तेन्ना सांजची वेळ आसली म्हणटकीत सूर्य सुद्दां दर्शन घेवन घरा वयपाच्या वाटेर आसलो जशे आमी सगळे लोक. तर येस दर्शन खातीर खूब व्हडली रांग आसली कित्याक आमी पावले तेन्ना आरती चालू आसली आनी आरती खातीर सगळे लोक राविल्ले आनी आरती जशी सोंपली तेन्ना तेंच्यांनी लायन सोडली. श्री विघ्नहर गणपती देवाय नमः. गणपती बाप्पा मोरया. आनी मागीर फुडलो गणपती म्हटल्यार श्री महागणपती रांजणगाव हांगासर. हो 8वो गणपती. रांजणगाव पुण्या पासून एकदम लागीं आसा आनी श्री देव महागणपती हे अष्टविनायकांतलें 8वें स्थान. ओझर ते रांजणगाव हे जवळ जवळ 65 किलोमिटर आसा आनी रस्तो बीन बरो आसा. आमी जेन्ना गेल्ले 2025 त्या वर्सा आनी ह्यो आसा मेन प्रवेशद्वार आनी मागीर फुडें ही रांग देवळान दर्शना खातीर आमी थंय रातचे पावल्ले. सो तरी आमकां दर्शन मेळ्ळें श्री महागणपती देवाय नमः. हो मंडप आनी देवळान प्रवेश वो मुख्य प्रवेशद्वार आसा भितर मेन देवळाचो. सुंदर असो प्रवेशद्वार आनी सुंदर अशें देवूळ आसा श्री महागणपती. आनी देवळाच्या फाटल्यान खूब व्हडलो जागो आसा थंयसर महाप्रसाद बीन मेळटा. सो कितें जाल्यार दुसरे दिसा रातचे आमी हांगासर पावले रांजणगाव श्री महागणपती देवाक. दर्शन आमकां मेळ्ळें, आशिर्वाद घेतलो. तशेंच थंयसर महाप्रसाद सुद्दां घेवपाक मेळटा आनी सायडीक दत्ताचें तशेंच महादेवाचें देवूळय आमकां पळोवपाक मेळटा थंयसर. आनी सुंदर अशें लायटींनी सजयल्लें श्री महागणपती देवाचें हें देवूळ रांजणगाव हांगासर. आनी सोबत नक्षी काम अशें केल्लें लाकडी वस्तूं पासून बरेंशें सजयल्लें देवूळ आसा. आनी हो दर्शनी भाग आनी थंयसर खूब तरेचे विविध अशे धार्मीक कार्यक्रम जातात सकाळ ते संध्याकाळ आनी वार्शीक खूब अशे उत्सवूय जातात जशे की गणेश जयंती, दत्त जयंती, हनुमान जयंती, संकश्ट चतुर्थी आनी इतर अशे खुबशे उत्सव हांगासर जाता. महादेवाचे सुंदर अशें देवूळ हांगासर सेम आवारान आसा. तशेंच श्री दत्तात्रयाचें देवूळय आसा. दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा. सो दुसरे दिसा श्री महागणपतीचे दर्शन घेतल्या उपरांत रांजणगांव तुमी रूम करून रावूं शकता. आनी आतां कशें आसा 8 गणपतीचें दर्शन जाल्लें आसा आनी आतां सगळ्यान पयलीं आमी मोरेश्वर गणपतीचें दर्शन घेता मोरगांव हांगासर. थंयसरूच परत एकदां वचून संकल्प सोडचो आसता.
तर हो असा 8वा गणपती श्री महागणपती रांजणगाव हे मुख्य प्रवेशद्वार. मागीर तिसरे दिसा सकाळीं आमी मोरगांव गेले. म्हणटकीर 8वे गणपतीचें दर्शन जाल्या उपरांत पयलो गणपती श्री मयुरेश्वर किंवा मोरेश्वर हांगासर वचून संकल्प पूर्ण करपाचो. सो आमी मोरेश्वर गणपतीच्या देवळान आमी पावली मोरगांव हांगासर. आनी शिस्तीन अशे भक्तांची रांग आसली आनी हे मेन देवळाचें प्रवेशद्वार आसा. भितर शुटींग काडपाक अलावड ना जशें हांवें दोदोळ सांगलेलें, पूण भायल्यान जाता तशी ल्हानसो प्रयत्न केला शुटींग काडपाक. हो असो मेन देवळाचो कलश सुंदर असो आनी खूब व्हडलो सोबीत आवार आसा. आनी त्या देवळान अनेक मुर्ती आसात देवाच्यो आनी तुमकां जर थंयसर फळां फुलां कितें जाय ती घेवपाक मेळटा. लागींच देवळा कडेन थंयसर बाजारूय आसा आनी लागीं थंय एक महादेवाचेंय देवूळ आसा सुंदर अशें. आनी देवळाच्या मुखार एक व्हडलोसो नंदीचो स्टॅच्यू आसा आनी थंय एक महादेवाची पिंडी आसा. तर पयलें म्हटल्यार श्री मयुरेश्वर किंवा मोरेश्वर मोरगांव, दुसरो सिद्धटेक सिद्धिविनायक, मागीर श्री बल्लाळेश्वर पाली हांगासर, चवथो महड हांगासर श्री वरदविनायक, मागीर चिंतामणी थेऊर हांगासर, आनी मागीर गिरिजात्मज लेण्याद्री हांगासर, आनी मागीर विघ्नहर, आनी मागीर श्री महागणपती रांजणगाव. आनी सगळें जाल्या उपरांत मागीर परत मोरगांव मोरेश्वर. अष्टविनायक यात्रा केल्या उपरांत खूब बरें दिसता. तुमकां केन्नाय संदी मेळ्ळी जाल्यार अवश्य करात अष्टविनायक यात्रा आनी आनंद घेया तीर्थयात्रा. मागीर ती तुमच्या प्रायवेट गाडयेन आसूं नाजाल्यार टुर्स कंपनीच्या कशी आसूं नाजाल्यार बशीन, पूण तीर्थयात्रा करात आनी प्रसन्न रावात. बरें आरोग्य, बरें आयुश्य आनी देवा कडेन जाय तें मागून घेयात आनी अष्टविनायक यात्रेचो आनंद घेयात. हो व्हिडिओ तुमकां आवडला जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करात चॅनलाक. अशेच वेगवेगळे व्हिडियोज तुमकां पळोवपाक मेळटले. आनी जर कोणूय अष्टविनायक यात्रा करपाक सोदता किंवा जाल्यार हो व्हिडिओ नक्की तेंच्या पर्यंत शेअर करचो. गणपती बाप्पा मोरया. आनी अष्टविनायक यात्रा करता आसतना कसलीच काळजी करपाची गरज ना. बिंदास वयपाचें, देवाचें दर्शन घेवपाचें आनी अष्टविनायक यात्रा तुमची अवश्य सफल जातली हें नक्की सांगूं शकता. कित्याक आमी सुद्दां पयले फावट आसले आनी आमची देवानूच बरे भशेन करून घेतली अष्टविनायक यात्रा. तशेंच तुमीय करा, तुमचीय सफल जातली ही गॅरंटी आसा. तर कशें आसा, अष्टविनायकची यात्रा आसा, सगळे गणपती महाराष्ट्रानूच आसा. लोक एक एकदां विविध पद्दती सांगता, पूण कशें हांवें जे ह्या व्हिडिओन सांगलां पळय ते सारके शास्त्रानुसार पद्दत आसा. सो तशीच केल्यार चड करून बरी म्हणटात. कशें आहा, जर तुमकां टायम ना जाल्यार तुमी दुसरे भाशेनूय करूं शकता. म्हणजे थंय गेल्या उपरांत तुमकां वेगवेगळ्या भाशेची सांगतात. पूण कशें आहा, शास्त्र पद्दतीन करतले जाल्यार म्हाजो हो व्हिडिओ तुमकां सारको मार्गदर्शन करतलो. आनी गेल्या उपरांत कशें आहा, तुमकां थंय रावपाचें बीन कसलेंच टेन्शन आसना. कित्याक काय म्हटल्यार थंय प्रत्येक देवस्थानाचे वसतिगृह आहा, म्हटल्यार रूम्स आहा, प्रायवेट रूम्स आहा, जे एकदम कमी शुल्काक आहा. 1000, 1200, 1500 ह्या हिशोबान तुमकां AC रूम सुद्दां मेळटा थंयसर. देवस्थानचे रूम आसात, त्यान भायर तुमकां जाय जाल्यार प्रायवेट रूम हॉटेल्स सुद्दां थंय आहा लागीं. आनी जेवणा खाणाचें तर टेन्शन ना, कित्याक 2-5 रातचें थंयसर महाप्रसादूय आसता. आनी समज तुमकां काही कारणान चुकलो बीन जाल्यार मागीर आनीक थंयसर प्रायवेट हॉटेल्स रेस्टॉरंट खूब आसात. सो कशें आहा, मेन गणपतीचें ध्यान करपाचें आनी अष्टविनायक यात्रा बिंदासपणे करपाची. अवश्य सफल जातली हे शुअर. कारण गणराय सगळ्यांचो लाडकी दैवत आनी गणपती सगळ्यांक पावता. सारकें न्हू? येस. तर सिक्वेन्स आमी परत एकदां पळोवया. पयलो गणपती म्हटल्यार श्री मयुरेश्वर किंवा मोरेश्वर मोरगांव. दुसरो गणपती श्री सिद्धिविनायक सिद्धटेक हांगासर. तिसरो गणपती श्री बल्लाळेश्वर पाली हांगासर. चवथो गणपती महड हांगासर श्री वरदविनायक. मागीर श्री चिंतामणी गणपती थेऊर हांगासर 5वो गणपती. आनी 6वो गणपती गिरिजात्मज लेण्याद्री हांगासर. मागीर विघ्नहर गणपती श्री क्षेत्र ओझर हांगासर 7वो. आनी 8वो गणपती श्री महागणपती रांजणगाव हांगासर. हे सगळे महाराष्ट्रानूच आसा गणपती. आनी मागीर 8वी गणपती जाल्या उपरांत परत एकदा श्री मोरेश्वर मोरगांव हांगासर वचून संकल्प पूर्ण करपाचो. सो सुरवात आनी संकल्प
घेवपा खातीर मोरेश्वर, मोरगांव आनी मागीर परत सगळे 8 गणपतीचें दर्शन जाल्या उपरांत परत एकदां मोरगांव हांगासर वचून संकल्प पूर्ण करपा खातीर मोरेश्वर मोरगांव हांगासर. असोच आनी एक व्हिडिओ केला हांवें ह्याच चॅनलांत घातला, मराठीन आसा. त्या व्हिडियोन खुबशे इन्फॉर्मेशन आसा, जशी कहाणी आसा आनी इम्पॉर्टन्स बीन सगळे त्या व्हिडियोन घातलेलो आसा. अवश्य पळोवचो. मराठीन व्हिडिओ आसा अष्टविनायक यात्रा ह्याच चॅनलाचेर. थँक्यू. तर खूब सुंदर असो व्हिडिओ ट्राय केला करपा खातीर. थोडें कितें म्हाजें एडिटींग मातशें तितलें बरें जावना आसूं शकता, पूण तुमी समजून घेयात. आनी हो व्हिडिओ पळयल्या बद्दल तुमकां खरेंच खूब खूब थँक्यू म्हणटा, धन्यवाद म्हणटा. व्हिडिओक लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा आनी अवश्य कोणाकूय जर अष्टविनायक वचपाक जाय जाल्यार हो व्हिडिओ शेअर करचो. थँक्यू. आनी हांव तुमकां थँक्यू म्हणूंक सोदता. तुमी हो व्हिडिओ पळयलो, लायक केलो आनी शेअर करतले अशी आशा आसा. तशेंच ह्या आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करचो. तुमचो मोग आसचो. देव बरें करूं. गणपती बाप्पा मोरया. एकदां वांगडा म्हणुया सगळीं जाणां, गणपती बाप्पा मोरया.